मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता। आयच्या पयल्या वचपाक सरेस्पर देव आपल्या पुताचो जल्म ह्या संवसाराक कसो जातलो म्हणून पयलेंच कळीत करून दवरता। आज रायाक सरेस्पर देव सांगता तुका एक म्हणा विचार, पूण आज राय सांगता हांव म्हज्या सरेस्पराची परिक्षा करचो ना। तवळ सरेस्पर देवूच आज रायाक एक म्हणा दिता। पळय एक आंवकारचेरी गर्भेश्ट जातली आनी एका पुता प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतलें म्हूण ताका कळीत करता। ह्या उतरा मारिफत आपणाचो पूत ह्या संवसारांत एका आंवकारी मुखांत्र जल्मा येतलो म्हूण देव पयलेंच कळीत करून दवरता। वय सरेस्पर देव महत् कार्यां करतना वर्ती घडिता ह्या संवसारांत जारी करतना संवसाराचे कायदे नियमान तो पाळिना, बगर आपलीच मंडावळ आनी योजन तो आसा करता। आनी आपल्या पुता ह्या संवसारांत धाडटना एका आंवकारी मुखांत्रच धाडचें म्हूण देवाचें योजन जालें आनी देव कितें योजन करता तें वेळार जारी करता। आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें सरेस्पर देव आंवकार मरयेक विचून काडटा आनी आपल्या आपणे विशांत योजना विशांत तिका कळीत करता आनी मरी देवाचे कुशे खालतेमान घालता। देवा पयलो जागो दिता आनी देवाचे कुशे प्रमाणे म्हणजे तें जावन दी म्हण मागता। त्याचे घडये जेजू तिचे थंय येता, इमॅन्युएल जाता आनी तिच्या मुखांतर आमकां सडवणदार मनशा रुपी पळोवंक फावो जाता। तर मरये वर्ते भाग फावो जाली ह्या संवसारांत देवाच्या कुशीक तिणें पयलो स्थान दिलो देखून सोडंदराची आवय ती जाली। सोडंदराक आपल्या जिवितांत घेवचें आनी सोडंदरा संवसाराक समर्पिचें भाग तिका फावो जालें। तर हेंचें वर्तें घडीत जेजूच्या जल्माचें आतां आमी आचरण करूंक तयार करना आसांव। ते देखून जेजू आतां आमचे हर एकल्यात इमॅन्युएल जावंक आशेता। ते देखून मरे बरी आमी देवाच्या कुशेक पयलो स्थान दिल्यार मरे बरी आमचें काळजें मन आमी उक्तें करून दवरल्यार जेजू आमचे थंय येता, आमचे थंय इमॅन्युएल जाता, ताचें हाजीरपण आमकां दाखयता। त्या दळा आमी मरे बरी जेजूक आमच्या उतरा करण्यांनी आमी हेरांक दिवंक जाता। हेंचे भाग आमकां ह्या आद्वेंताच्या काळार आनी नातालांच्या फेस्ता दिसा आमकां हर एकल्याक राखून आसा।